पिताचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां सगल्यांक भयणीनो आनी भावनो माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आयज आमी बागयोन सिरील आलेसेंद्रियेचो धर्मध्यक्ष आनी धर्मशास्त्री हाचे फेस्त समरमता. पूण सोनवार म्हणटोच आमी सायबीण मायेचो उगडास कोत्ता. ती आमचे पासत मागता विनंती कोत्ता आनी तिच्या आलाशिरा खाला ती आमकां सगलें बरेंपण फावो कोत्ता. तर म्हजे भयणीनो आनी भावनो, ह्या वेळार तुमची खाजगी मागणी ते सां मनांत दवरात आनी ह्या मिसाचें जें खेरीतीन तें सां आसा तें मनांत दवरून पयले सुवातेर देवाचें बोगसणें मागया आनी एकामेकाचें. आनी हे परी अदीक आनी अदीक ताचे कृपेन बरोंक आमी आयती जावया. सगळीं जाणां हात जोडून म्हणया, हांव पातकी सोरपोदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकल्यो बागोवन हो आशिर्वाद घेवया. सोरपोदिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिबिताक पावूं. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापा, तुज्या पुताक जल्म दिल्ल्या बागयोंत आंकवार मारयेक खरेपणी तुज्या सासणीक पुताची आवय म्हूण बागयोंत सिरिलान शिंकयलें. ह्या भावार्थाच्या स्वताचो जैतिवंत परगटणार जावंक तुवें ताका कृपा दिली. खरेंच ती देवाची माता म्हूण आमी सोत मानता आनी मनीस जाल्ल्या तुज्या पुता वरवीं तुज्या देवीक जिवीत संपूर्णायेन आमकां फावो कर. विनम्र काळजान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आतां आमी सिंतीदान देवाचें उतर आयकोया. विलापांच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान जुदाची सगळीं घरां मोडून उडयलीं. तांची काकलूत करूंक ना. आपल्या क्रोधान ताणें जुदाचे धुवेच्या खोटांच्या निसंतोन केलें. राज आनी तांच्या सरदारांक जमनीर शेवटून ताणें शिरापून सोडलीं. सियोनाचे धुवेची व्हडली गोपचूप जमनीर बसून आसात. तांणी आपल्या माथ्यार घाला गोबोर आनी आंगाक घाला साक. जेरुजाल्याच्यो आंकवारी आपल्यो तकल्यो जमनीक लायतात. म्हजे पोरजेच्या धुवांच्या निसंटना खातीर म्हजे दोळे दुकानी भरल्यात. म्हज्यो आनकिड्यो कळकळटात. म्हजें काळीज विरगून भूंय पडलां. कित्याक भुरगीं आनी दुदाची बाळकां शाराच्या आंगणांनी जींट मारून पडल्यांत. घायाल जाल्ल्या मनशां परी शाराच्या चौकांचेर जींट मारून पडटना आपल्या आवयच्या होड्ड्यान प्राण सोडटना आपल्या आवयांक ती म्हणटात, जेवूंक खावंक खंय आसा? जेरुजाल्याच्या धुवे, कोणा कडेन म्हूण हांव तुका सोर करूं आनी तूं कोणा सारकी म्हूण सांगू? सियोनाचे आंकवार धुवे, कोण तुका पावत आनी बुजवण दीत? तुजी दूख कोण समदिरा येदी? तुका कोणाच्यान बरी करूंक जायत? तुज्या प्रवेद्यांनी तुजे संबंदी खोटेपण
आनी लोतीकपण सांगून दवरली. तुजें निर्वासण निवारूंक तांणी तुजें खोटेपण तुका उक्तें केलें ना, पूण तुजे सोमबोंदीन खोटेपणाची आनी बुलोवणेची दर्शनां घेतलीं. सियोनाचे दुवे, हास्कार सुस्कार सोड, सर्वेस्पराक व्हडल्यान बोब मार. दीस आनी रात वाळा सारकी तुज्या दोळ्यांतली दुकां वावय. तुका आनीक विश्रांती घेनाका, तुज्या दोळ्यांक विसव दिनाका. कालोखाच्या पयल्या फारार उठ, रातच्या वेळार विलाप कर. सर्वेस्परा मुखार तुजें काळीज उदका सारकें उत. तुज्या भुरग्यां बाळा पासत ताका तुजे हात उबार, कित्याक ती बुकेन मोडटात. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे दोळदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. सोगलीं म्हणुया, तुजे दोळदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. देवा सामकीच सांडून गेलोय तूं आमकां. तूं चोरवाक व्हरतालोय त्या शेळयांचेर कित्याक म्हूण इतलो रागान जळटाय. पुर्विल्ल्या काळार तुवेंच विचून काडलोली ही पोरजां. तुजें दायज करूंक तुवेंच सोडयल्लें हें कूळ. तुवें तुजें ठिकाण केल्लें तो सियोन पर्वत हांचो तर आतां उगडास कर. जबाब, तुजे दोळदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. गर्ताण करून उडयल्ल्या ह्या जाग्यार चलून ये. सगल्या तुज्या पवित्र मंदिराचो दुस्मान विनाश करून सोडला. तुजी पोरजां जमताली त्या घरांत दुस्मान गरज घालतात. आपली निशानां, पोरक्यांगेली निशानां थंय उबारून दवरल्यात. जबाब, तुजे दोळदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. असली निशानां आमची कोदीच देखूंक नासलीं. खुराड पारोय तुटयो घेवन देसवाटाच्या कामाक लागले. फार मारून मारून दारां सोगलीं फोडून घालीं. देवा, तुज्या पवित्र मंदिराक तांणी उजो लायलो. तुज्या नांवांक भेटयलेल्यो जागो बोश्टून ताणें बोसमू उडयलो. जबाब, तुजे दोळदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. तुज्या कराराचो उगडास कर, कित्याक देसाच्या दर एका बुयारान आनी मैदानार जुलूम करतात राज. जुलूम भोगतल्यांक निराशी करून सोडूं नाका. गोरिबांक आनी गरजेक सांपडलेल्यांक तुजें नांव वाखाणूंक फावो कर. जबाब, तुजे दोळदिरे पोरजेक सदांकाळ विसरूं नाका. उद्गार. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोलिको आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू काफारनावांत भितर सरलो. थंय फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका पोरातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलोलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येतां आनी ताका बरो कोत्तां. परतीपाळून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताक खाल आसा आनी म्हजेय खाल शिपाय आसात. आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां वच आनी तो वेता. दुसऱ्याक ये आनी तो येता.
म्हज्या चाकरांक अमकें कोर आनी तो करता. हें आयकून जेजू जोबोर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतोल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळूंक ना. हांव तुमकां आनी एक सांगतां, उदेंती आनी ओस्तोमते थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी आब्रामांक, इजाक आनी जाकोबा हांच्या सांगाता सर्गींच्या राज्यांत जेवणाक बसतलीं, पूण राजपुतांक भायर काळोखांत उडयतले. थंय लोक रुदोन आनी दान किल्लीनूच आसतलो. आनी जेजून शोधपोतीक म्हणलें, तूं वच, तुवें सोत मारलें ताचे पोरमोणें तुका जावं. आनी त्याच वेळार चाकर बरो जालो. आनी पेद्रूगेर वचून जेजून ताचे सासूक जोरान हांतुरणार पडलेली देखली. ताणें तिच्या हाताक दोरिना फुडें तिचो जोर पडलो आनी उठून ती ताचो परामस करूंक लागली. सांज जातोच देंवचार बसलेल्या जायत्या जाणांक ताचे सोरशें हाडलीं. ताणें एकाच उतरान देंवचार काडले आनी सगल्या वायटाकारांक बरीं केलीं. ताणें आमचो पिडारोग काडलो आनी आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो अशें इजायास प्रवाद्यान सांगलोलें तें पाळोवन आयलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमचे मदीं कितलींशीं जाणां आसात की तीं जेजूक आजीर आसा म्हणून हे परी जियेतात. एकली वस्तोरी म्हाका सांगताली, हांव हिंचोर वेतां थिंचोर जेजू म्हज्या सांगाता आसा. आनी ती म्हणूंक लागली, हांव ताका सगलें सांगतां. एके वतीन तो म्हज्या हाताक धरून सगले म्हजे हिंचोर वेतां थिंचोर तो म्हजे बरोबर आसा. आनी तो म्हाका राखता आनी सांबाळटा. आनी जेन्ना ती ताचे कडेन दुसऱ्या पासत कितेंय मागता तो तांकां दिता. आनी लोकांचो भावार्थ तिचेर इतलो आसा की ती म्हणटात केन्नाय तर तांकां कितें जालें तिचेशी येवन ती मागणी कर म्हूण सांगतात तिका. आनी ती मागता. दुयेंत पुरान आसली जाल्यार तिका एक गोठाय येता. जेजूक ती म्हणटा, बोय जेजू, तुवें म्हाका आतां ही गोठाय दिवंक जाय. हें तुजें काम तूं कर म्हजें सवें. आनी हे बरी ती कोत्ता. जायना तिका, पूण हेच बरी ती हांगसर थंयसर वेता. आनी ती म्हणटा, फादर, हें एक अजापवंत, कित्याक जेजू खरेपणी म्हाका ही गोठाय दिता. वय म्हज्या भयणीनो, जेन्ना आमचो भावार्थ आसता तेन्ना त्या प्रमाणें सगळें घडटा. जेजूनच आमकां सांगलां, शोधपती कोण आसलेलो? बायलो. आनी ह्या बायल्यान जेजूचेर विस्वास दवरलो. तो म्हणूंक लागलो, तूं म्हज्या घरा येवचो पर्यंत म्हाका येना, कित्याक हांव पोरको. तूं बश्टायतोलें तूं आमगेर आयलो जाल्यार. ना, तूं येवची गरज ना. तुज्या उतरानूच सगळें घडटलें. जशे भशेन हांव उतर दिता आनी ते प्रमाणें घडटा. पूण तूं हें सगळें पळय वायटपण आहा तें काडून उडयतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा. आनी जेजू म्हणटा, तुज्या भावार्था प्रमाणें तें घडोनी तुज्या पुताक वो तुज्या नोकराक. पूण आमी तर देवाचे येवजणे प्रमाणें जियेना जाल्यार पळयात, इस्रायल लोक देवान तांकां अरण्यांतलीं भायर काडलेलीं, तांकां राखलेलीं, सांबाळलेलीं, कितलें केल्लें. पूण तीं दुसऱ्या देवांक भोजूंक लागलीं. कुड्ड्या देवांक तीं नमस्कार करूंक लागलीं. आनी हे परी कितें केलें ताणें? देवान तांकां खास लावंक ना, पूण हें जें ताणें केलें तांचें फारीकपण तांकां मेळ्ळें. कितें जालें? सारको तांचो भस्म जालो. शार पर्यंत काबार जालें. ह्या दिसांनी तशेंच जाता न्हय. हें कोरोना व्हायरस कित्याक लागून आयिल्लें आसा? मनशान केलेलें म्हणटा आमी तें. मनशाक लागून हें सगळें घडलेलें आसा. पूण देव ह्याच दुयेंसांतल्यान आमकां सुटका दितलो. पूण आमचो भावार्थ आसूंक जाय. तो सगळें पळयता. जशे भशेन तो पेद्रूगेर गेलो आनी ताची सासू थंयसर हांतुरणार आसलेली तिका पळोवन
ताणें तिका हात लायलो, ती बरी जाली आनी ती ताचो परमास करूंक लागली. आमी कोणाचो परमास करूंक जाय? जेजूचो. जेजू ह्या सगल्याक आसा, सगल्या मदें. हे भाशेन आमी तर करीत तो आमकां सुटका दितलो. थिसर बरयल्लें आसा, ताणें आमचें सगळें आपणाचेर घेवन आमकां सुटका दिलेली आसा. हें तर आमी सत मानीत जाल्यार भयणीनो आनी भावनो, जशे भाशेन तुमी जियेतात भावार्थान, तें आमी अदीक खोलायन जियोंक लागतले. तर हें जियोवच्याक आमी ताका सदांच हाजीर जावया. तो भायरूच न्हय, आमचे भितर जियेता आनी आमचे भितर आसा म्हणटच तो दुसऱ्याय भितर आसा. हे परी तो सगल्या जाणांक आपले कुडींत एकठांयता. आमी हात जोडया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजूक आमी हाजीर जावया. तो आमचे कुडींत, मनांत, आत्म्यांत आनी सगल्या सांदांनी भरोन येता. तर आमचे भितर आहा तितलें ताचें सवें आसा न्हय, तें ताचेंच सवें आमी भायर काडून दवरया आनी तो तें नाटक करतलो. पूण बरें पळय तें अदीक बरें करून दितलो. वायट आहा तें काडून आमकां आपल्या बरेपणान भरून आमकां आपल्या सारकी अदीक आनी अदीक करतलो, करीत आसा. आनी हातून आमकां अदीक आनी अदीक शांती, आनंद आनी उर्बा मेवतली. आमचें काम करूंक न्हय, ताचो वावर करूंक. आनी हे परी सर्गीचें राज आमी ह्या संवसारांत जंयसर आमी जियेता, जंयसर आमी वावुरता, थंयसर ताचें राज अदीक आनी अदीक एक अणभव करूंक. तर ह्या वेळार ह्या संवसारांत हें कोरोना वायरस आयलेलें आसा, मनशांनी केल्लें आसा आनी कितलोच लोक पिडार जाल्लो आसा, मरत आसा. तर आमी आतां हे भिरांतीन जियेतना ताका उलो मारया आनी आमचें सगळें काडून उडय म्हणून ताचे कडेन मी विनंती करया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना वायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती खोणवाळेन आयकून घे. ही यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. भेटवणीचें गायन घेवन आमचें सगळेंच जिवीत आतां जेजूक भेटोवया. Santos do Costanzo, puro medam Giorgionazo. Tori Baba Dana, Dana Zoba, Godu Duzo Ekut Sansar, Tace vorbi ami Ekat Zagyan, Ektai Zaung Ektis, Tuje Mogar. Tori Baba Dana, Dana Zoba, Godu Duzo Ekut Sansar, Tace vorbi ami Ekat Zagyan, Ektai Zaung Ektis, Tuje Mogar. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सुर्गीच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी साबीण मायचे विणवणेन
तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस ओदीक बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदार आनी शासनाच्या देवा सोर्व कालियन सोर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारीचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरून सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंड घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केल्याय. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दरमेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पती बागयोन झुजे बागयोन दौरम दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आलेसांद्रेच्या सिरिलान अशें म्हणलेलें आसा. ह्यो वाती आसात न्हय, 2 वाती घेवन 2 मेण
तें घेत तर आनी तें मेळून एकठांय करीत तर एक वाद जाता. तेच भाशेन जेजूक आमी एकवटान रावलीं की ना, कोमयां घेतलो म्हणटच तो हांव जाता आनी हांव तो जाता, हे भाशेन तो एकवट आसा. ह्याच एकवटान हे मागणें आतां म्हणटाना ताणें आमचें सगळें म्हणचें आनी आमकां ताच्या जिवितान अदीक आनी अदीक भाग दिवचो. म्हणून आतां बरोबर म्हणया, आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक ह्या मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमचे मोल्या कोणाक ता लागल्या, आत्मा आमचो सुखान गेल्या. आमचो आत्मा ताणेला, देवाक ताणेला. आमची काळीज ओतरेकता, देवाक ओतरेकता. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्गींचे बापा, तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सुरवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन
आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. तुमकां सगल्यांक हांव बरें आवडयतां. जेजून आमकां आशिर्वाद दिला आनी तो दीत आसा. तर सिरिलान आमकां सांगलां ते प्रमाणे जेजूच्या एकवटान आमी रावया. ते परी आमी रावच्याक वा आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोतेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या गोपात्मा